सावरकट्ट्या जाल्ल्या एका घडणुकेंतल्यान हे दिसून येता। एका घरात सुमार 50 वर्सां सावन रावपी फामिलीक बेदखल करपाच्या धमक्यांक तोंड दिवचें पडटा। तांकां कसलीच पूर्व सुचोवणी दिवंक नासतना घर रिकामी करपाक सांगिल्ल्यान तांचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा। गोंयकारांचे उरला होय काय गोंयांत बाउन्सरांचे राज्य चल्ला? तिडकिल्ल्या थळाव्यांचो प्रस्न। बेदखल करपाच्या धमक्यांक तोंड दिवपी सावरकट्टो हांगसरल्या एका फामिलीक कुंकळकारांनी आपलो तेंको दाखयलो। कुटुंबाक न्याय दिवप आनी कायदेशीर प्रक्रिया पाळची अशी मागणी कुंकळकारांनी केली। धमकी दिवन कामां करप ही आता परंपरा जावन रावला काय कितें? लोकांक प्रश्न पडला। आम्ही 50 इयर्स जाली हिंगा रावल्या आनी मागीर माय रावले मागीर सगळी मागीर टोटल 50 वर्स जाली आनी आतां ती सडनली आमकां फोन करून सांगता तुमी भायर सरा म्हूण। काल तेणें म्हाका विकता म्हूण पयलीं सांगना, पयलीं सांगपा जाल्यार रिपेर करता म्हूण। मागे घोवा पयलीं सांगलें तेमी आमगे तो जागो आसा तो रस्त्याक वयता म्हूण। हांवें कोणा कडेन वाचपाक काडलो तो रस्त्याक वचना म्हूण। मागीर आतां ती परत सांगता की तो आमी रिपेर करता तुमी भायर सरा अशें म्हूण सांगता। आनी आतां काल तेणी फोन करून सांगलें म्हाका आमी ऑलरेडी तो कोणा विकलो म्हणून बिल्डराक आनी तुमी काल आनी आज म्हाका कितें सांग नाजाल्यार तो बिल्डर हें करता म्हूण आनी मोडटा म्हूण। आनी पयर तेमी कोणा धाडलो आपल्या तेणी सांगलें म्हूण हें मोड म्हूण आनी तुमकां लागून आपूण येयला आपूण बरें भशेन तूं आपणें हेल्प केलें म्हूण तूं आपूण तुका सांगूं येयलो म्हूण आपल्या थंयच्यान पेट्रोल हें करून आपूण येयलो तुका सांगूं म्हूण अशें म्हूण सांगता म्हाका। ओके तुमगेली कितें आसा? म्हाका फकत म्हाका इतलें दी म्हूण हांवें तेच मागलें ना तें आनी हें म्हाका दी म्हूण। हांवें तुजे कडेन कांय मागना तेजे फोनारूय बी तेंच सांगलें तें कांय मागीर घोवानूय तेंच सांगलें तें आनी हें आमकां दी आपण आनी तुजें कांय नाका अशें म्हूण। तें दिवपा जायना म्हूण तेन्नाय सांगता आनी आतांय बी तेंच सांगता ती म्हाका। आनी कालय बी तेंच सांगता आनी तो कोण घेतलो तो इतलें स्ट्रॉंग म्हणटा तें की तुजें कांय करूं जावपाना आनी तो मोडलें बील जाल्यार आपणाक कांय सांगनाका आपूण कांय करूं शकना अशें म्हूण। तूं हेजी कंप्लेन बी केल्या कोणा? आज केला हें आज दिला हांवें व्हरून। खंय दिल्या? पुलीस स्टेशनार। आज लोक तुमचे खातीर येयल्या न्हू हांगा सगळे? एक कॉन्ट्रॅक्टर कोण साफ करता तो तेका प्रॅक्टिकली धमकी दी ब्रेन वॉश करता बरे भशेन लिगल नोटीस हें तें आनी तांकां भिवयता। आतां इतलीं वर्सां रावलें हे घरान आतां तांकां कितें करून भायर घालपा जाय? कायद्यान भायर घालपाक शकनाय न्हू तो तांकां कायदे सांगता। आनी आतां जालां कितें हे घरा फाटल्यान आनी एक एडजस्टंट एक आनी रूम आसा अनऑक्युपायड आहा आनी ती ओनट आनी ही ओनट सेम आहा। तो ताका सांगता की सांगा सोदता म्हणजे धमकेन अशें न्हू बरेपणान नासून सांगा सोदता की आपण तो रूम मोडटा म्हण। आतां तो रूम मोडलो जाल्यार कितें जातलें ऑटोमॅटिकली घरूय वयतलें। आमकां गोंयकारांक भायर घालपाचें तेंचें चल्लां पूण तांकां एकूच सांगूंक सोदता हांव जें कितें करपाचें आहा तुमी लिगली कराय आनी हे फॅमिली जी आहा ही गरीब फॅमिली तांकां तुमी न्याय दियाय। धमकी दिवन तुमच्यांनी तांकां भायर घालपाक जावपाना। वो फाल्यां बाउन्सर हाडून हें आतां बाउन्सरांचें राज चल्लां तें राज युजार करून तांकां तुमी भायर घालपाक जावचें ना। कित्याक तुमी हेर कडेन गोंयांत कितें चलता तें सगल्यांक खबर आहा तशीच प्रॉपर्टी घेता आनी गोंयकारांक भायर घातले पूण तुमी लक्षांत घेवपाक जाय की हें कुंकळ्ळी म्हूण आनी कुंकळकार आसलें ओपन घेवपा न्हय। ही आतां फॅमिली हांगा रावता तेजी सासूमाय जी म्हाका पयलीं सदां सांगताली आपल्या मातशें रिपेर करपा जाय सगळे मातयेच्यो केन्ना पडत तें सांगपा येना पूण हेणें केन्ना ह्या ओनरान ताका एनओसी दिलो ना आनी कांय रिपेर करपा दिलो ना। म्हणटकूच आज अशी परिस्थिती जाला ह्या ओनरान काडला आनी खंयची तरी भायले पार्टी ते विकला म्हणून आयकलां कोण गुप्ता अशें म्हणून आयकलां। आज हे गोव्या चल्लां आज आमी पळयता आख्ख्या गोंयभर सगळे तेणी नॉर्थ गोवा काबार केलें सगळ्या भायल्या विकून आमकां गोंयकार ना जाल्ले आसा आनी थोड्या वर्सान अशें जातलें गोंयकार म्हूण ते आसपाना हे सगळे दिल्लीवाले युपीवाले येवन हांगा अशें करून कोर्टांनी हे जागे घेतले आनी आमकां भायर मारतले। हांवें आयकलां त्या प्रमाणे तांकां येवन धमकी दिता थंय आमी कोण गुंडा हाडटले बाउन्सर हाडटले तुमचे हे मोडटले तेजे पयलीं तुमी भायर सरा म्हणून। हांव इतलें सांगपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंचे फाटल्यान आख्खो लोक आसा हे थोड्या वेळा पळय इतली लोक येयलो म्हणून मागीर आख्खो गांव येतलो आज इतले आमगे वाड्यार 2000 वयर आमगे पॉप्युलेशन आसा 1000 येयल्या पुरो बाकीचे सरावंडींग आमगे वाडे आसा तांकांय सांगता तुमी पळया फाल्यां आमी लॉ एंड ऑर्डर हातीक घेयला म्हणपाक नाका। आमी ह्या फॅमिलीक पळयता गेली 50 वर्सां ही फॅमिली ह्या घरांक रावता आनी अशे वेळार जो ओनर ही प्रॉपर्टी विकता आनी आतां सांगल्या त्या प्रमाणे साहेबान की हे वर्मा शर्मा खंय दिल्ली नॉर्थ इंडियेसान येता
प्रॉपर्टी घेता आणि जे लोकल आहा पळय तेंचे प्रेशर हाडटा. ही गरीब फॅमिली, हांकां न्याय मेळपा जाय. पुराय गांव त्यांची फाटल्यान आसा. म्हणटा आमगे एकच मागणी आसा, ज्या घरांत ती रावता त्या घरांत ती आसपा जाय, तांकां न्याय मेळपा जाय. आतां हें घर सोडून जितलो जागो तांकां सोडपा जाय सेटबॅक तो सोडून त्या प्रॉपर्टी कितेंय केल्यार तांगे कांय ऑब्जेक्शन ना. ताजे फाटल्यान आमी उबे रावतले आनी जो पर्यंत ताका न्याय मेळटलो तो पर्यंत आमी सोडपाना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.